बाळ मी गोंयकार बाबडे अंदर आम्ही ना म्हाका कॅश दितले बरें जालें ना कॅश दिना ते हांव काय ना तुमगे ओनर आहा पळय ओनर मागीर प्रॉब्लेम जाताले जीपे केलेली त्यांचं आता जीपे को ताका सांगितलं हाडली आनी पयशे दिता ना आतां कर म्हणलो आनी हांवें थिंग केलां आनी आतां तूं आमगेले पयशे दिवपा आमगे भाशेक कोताले उलय कितें आमचं लंडन क्वीट जर्मन सगळ्या भोंवन येयला एक सेकंडा भितर कोणाक पयशे जाय आमी टाकून दिताय कंपनी प्रॉब्लेम जाता कंपनीक प्रॉब्लेम जाता लायव्ह आनी कितू लायव्ह घातले तेचय तू जाणा रिस्पेक्ट करता सर पूण हे भाशी कस्टमर हे भाशी करप बरें मागीर फेल आनी आमकां गाडी नाय मग आनी 3 गाडी आहाय घरा भायले वचोनचय कित्याक म्हाका लास्ट टायम लास्ट टायम तेन्ना म्हाका तातूंत प्रॉब्लेम केले त्यामुळे मला सगळें हें केलें गाडी सगळी केली त्या 2,000 भरले बडे त्या दिवपा हें करपा लागली मागीर हांवें बोवाळ केलो हिंगा मागीर म्हणून त्या पयशे मेळनाय तुमचे सायड पट्टी बे आनी तेची लॅमिनेशन करे 3 वेस्टीन तेसून आतां ते पयशे बघूंक लागले न्हू ते लॅमिनेशन करपा हें करपा तें करपाक हें केलो न्हू मॅट तेका पासून हांवें आनी ते जरी तर आमी कॅश तर तुमकां पयशे दिताय जाप आतां लास्ट विकांत हांवें सांगलोलें मांडे 100% जालें आनी तूं सांगता म्हाका कॅन्सील कर तें सांगता चॅकूय दिल्या पुरो तें चॅकीचें हें केलां कॅन्सलेशन कितें मारलां तें म्हाका कळना तुमगे पूण तूं सांगता म्हाका पेपराचेर आमी कोट्टा हिंगा कितें तें पेपराचेर तें चेडून सांगूंक जाय तेन्ना मांडे तुगे पयशे येतले म्हूण आमकां टायम ना रिस्पेक्ट करता सर तुका रिस्पेक्ट करता रियली पूण हें कामदार आमच्या साद्या मनशां इतलें जाताल्या पयलीं म्हणिल्लें उलया शॉर्ट करया आनी मागीर हें जायना मागीर करून तुका आतां सांगता म्हाज्यान तुका फाल्यां दिवपा लागून फाल्यां हॉलिडे आसा म्हणजे कांयच करपाक मेळना पूण जीपे केलो तेच्या ताका जीपे कर न्हू नाजाल्यार तूं करपाक मेळना सर it is company जाता company आसता we are dealing in transaction whole transaction company तुका check company gives you check you give me cash also दिले म्हणजे फाल्यां म्हाका माझी कंपनी तुका चेक आनी रिफंड करतली बॅक कितू दिसले आतां लास्ट वीक दिली मागे कॅश दिले मरे पडले जाले कितले दिसले आवड कितली आमगे टाइम पेडाकोन आमी हेंग येताय तूं जाणा हां प्रिया प्रियांका हाडले आयटी का काढली ती त्याला मुगे दिवपा केल्ले मागीर मुगे टॅक्स दिल्ले थिंग वचून आनी मागीर मिडिया बील जाल्यार मागीर बेश्टें प्रॉब्लेम आनी हांव कोणाक गेली ना त्या मागीर गेली जाल्यार हंगामा करतले बेश्टे तूं जाणा तो व्हिडिओ आहा मुगे लायव्ह आहा तो कॅमेरा हांव काडकोना रे हांव मुगे काडकोना एक फावटी स्टार्ट केलें हांव काडकोना आय कितें जाता 70 जाण थिंगा आनी शेअर जातलो युट्यूबार येतलो टाइम नानी टाइम आले ओके आला न्ही बट लास्ट वीक एक दीस म्हाका नानी म्हाका टाइम ना 14 कोण पडा तू विचारता ना कोणी कितके फोन वयता फोन सकाळ वयता ओय डे आफ्टर टुमॉरो मॉर्निंग आई विल डू इट फर्स्ट थिंग फॉर डे आफ्टर टुमॉरो मॉर्निंग तुका दिता न्हू सो फाल्यां टुमॉरो इज अ हॉलिडे ती मेन हॉलिडे बरें तूं फाल्यां मॉर्निंग दिताले हांव फाल्यां हॉलिडे आसा न्हू फाल्यां बँक बंद न्हू तुमकां कॅश आसा तुमगे अकाउंटान फाल्यां हॉलिडे न्हू फाल्यां बँक आतां म्हाका काल सांगपा ते चेडवान सांगपा सॅटर्डे सांगपा न्ही म्हाका तें जालें खंय आनी पेपरार केसलो सायन मानाका हांवें चाल आनी कितें सगळे डॉक्युमेंट हांव घेवन येयलां तें सांग कांयच ना खंय ना भितर देखून जालें ऑफिसाक डायरेक्ट ते चेडवान आतां सांगत तें वयर वच थिंग वच हें कितें पावटी तूं टुमॉरो मॉर्निंग म्हाका हें करतलें हांव एक्सेप्ट करता टुमॉरो हॉलिडे म्हणजे ट्रान्झॅक्शन जातलें फाल्यां बँक्स आर क्लोज्ड मग तुम तेगे सगळे हे आनी मागीर तुमकां पे करया पळय तुमकां अकाउंटाक कॅश ना तुमकां सगळे तेगे हे बरें तूं म्हाका पेड कर मरे म्हगे बँकान ना तुका चॅक दिता तूं मागीर ते येयले म्हणटा ते चॅक येयले तूं पयशे काड हांव चॅक दिता आतां सायन मान तुका जे तूं म्हगे अकाउंटाचेर घाता ते पयशे म्हगे अकाउंटाचेर येयले म्हणटा तूं काड हांव सायन मानता प्रॉब्लेम हांव रावना तूं आतां म्हाका कॅश कर चॅक दितलो हांव चॅक दिता हिंगा चॅक दिता तुका तेगे अकाउंटाचेर मागीर तें सायन हांव लावना बाबा सॉरी हांव रावना आनी हांव तूं जाणा हांव कोणाक कांयच ना मागीर एक फावटी मिडिया लोक हजारान लोक हिंग घेवन येयल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातलें ओके यस अंडरस्टँड रे बाबा टायम ना रे बाबा म्हाका टायम ना
आतां तुवें इन केस बाबा मॉर्निंग पासून येयल्लो जाल्यार कितें तरी करपाक जातालें आमच्यान आतां पळय त्या चेवडान 4:30 इवनिंग आपयल म्हाका 4:30 बँक क्लोज त्या चेवडान म्हाका इवनिंग आपयलें देखून हांव इवनिंग येयलां ते दिसा सांगताले मांडे ना ट्युजडे 3 पाट गेलो हांव बँकांच्या ते कडेन मागीर तकली बेजार आनी हांवें हिंग येवपा न्ही कॉल केलें मागीर ते कॉल केले उपरांत हिंग वच हिंग भितर येयले उपरांत आनी म्हाका वयर वच बूक कोत्ते आमी सकाळीं केलो वयर ऑफिसांत कांय केलें ना कोणें वयर धाडलो तुका त्या चेवडे थिंगा हांव वळखना तेंकां कितले जाय हांवें दिस 7 जाय हांवें फोन केला हेच पयलें हांव तुजो गुन्यांव म्हणा तुका रिस्पेक्ट करना सर पूण जी पळय कामदार हांय 2 जाणां आनी फोन केले त्या म्हणटा बाबा आपूण कंपनी आयक 2 जाणां फोन केले त्या म्हणटा बाबा चकली आपूण सोडी आनी हुंच कोणी कामां लावला जातून आमकां पयशे घेतले आनी काम सोडले आनी चकली ट्रासांक घातले जायना न्ही एग्रीमेंट आसपा जाय बाबा और असो काम करतलो 2 वर्स काम करतलो त्याचे पयलीं सोडलेले कोण तशें एग्रीमेंट हिंग केला तो मनीस नाच हिंचा ते कडेन कोण कोणी ना सर्टन थिंग आनी बायल कांय न्ही गोंयकार मनीस याचो इथे धवलेचे आनी ते कडगोता आनी ते मनीस आसले ते सिंगा बाबा वी कॅनॉट बाउंड पीपल टू वर्क विथ अस फॉर टाइम नाउ कोणाक लायक लागता काम कोणाक लायक लागना काम दिस डिपेंड्स ऑन देम पूण जेन्ना तूं पयशे हातीन घेता तो कस्टमर येता तूं आसपा जाय तूं आज काम करतलो लोकांक पयशे घेतलो आनी that's the reason we give you receipt येयना तुका we give you a receipt saying that you have taken the payment we have given you the सर पेपर आहे paper receipt दिले म्हाका हांव पेमेंट घेतला आमी तुजे कडे हय रायट that receipt is the proof that you have made us the payment त्या फोटींग कोण घालून मांडे पयशे मेळटले म्हणून आता ते आत्ताच वया न्हू सर मान हे पळय हॅलो That's too much. Yeah. No, not possible. That's too much. No, I cannot. Yes. No, you give 5, no? What I have to do. Yes. That's up to you. तुझं चेक बसों चेक दिता म्हाका कॅश दी आनी म्हगे बँकां येतले तूं पयशे काडली सायन मान दी तुका जितलो तो म्हगे अमावंट करता आं You had attended this customer. And what you told? Why you have kept the check with you? Why you have not yet submitted? Check is given. When it is given? Cancellation. How many days you told you the cancellation will take place? Next week I said. Next week. This week. When is it? Monday. Can I use Monday? सॅटर्डे ना Saturday. Then why you had you? We have Friday today. Actually, the docket was on. I called Suleiman. Said he will be sending the document. This Then why docket. you have not got to my notice? First, he was not answering Just the go call. to Then- accounts and request him what taken. So I'll send the Damini. No, they are doing it. That seems so. No, go speak to Damini and talk. She's there. ही चेक कोणा मुगली Oh. आनी हिंगा दवरलो No, they are not just the accounts. Now this is my this pictures. But they will transfer now Monday. I doubt. I've told Damini what I did there. त्याच्या खाल्याक म्हणून कणे तेजे नांव घेना घेवन लायव Saturday they are doing it. Seems. I just called up other dealer like Nexa. If they have any listing sanctuary, they are also not there. So I told me give me some 5 more minutes if there are any possibilities. Oh. Not this, I spoke to him.
त्याचं मग एक 5 मिनिटाचं 5 to 10 minutes केली. Okay. But I don't want Saturday, huh? I want now. Tell your boss. You just be seated outside. Thank you. Thank you.